सोरो पिवन आयलाय कित्याक म्हूण तूं समजोनाय सोरो पिवन पिवन तुवें तुजें जिवीत इबाडलाय बाबा सोरो सोड न्हय दोतोरान सांगला तूं वचून सोरो पियेला जाल्यार मोतलो म्हणून बरो दी म्हाका सोरो सोड म्हणटा तुमी तुमकां हांवें कितल्या फावटी सांगला म्हज्यान सोरो सोडूंक जायना सोरो म्हटल्यार म्हजो जीव कितें सोऱ्याची भाजी तूं म्हाका आनी कितें सांग कोणी म्हज्या ह्या सोऱ्याच्या बाटलेक हात नाका सोरो म्हटल्यार म्हजो जीव म्हटला तुका समजो गेला बाबा तुका कित्याक समजनाय तुवें आमचे माय पाडचे असले तसले सगळे खाऊन काबार केले मायचे कबड्डीत भांगराचे कापण असले तेवूय तुवें काडलाय न्हय ना हांवें काडूंक ना तें कोटी मारनाका जाणा तुवें काडलाय म्हूण तें ना हांवें काडूंक ना तें म्हणा तुका तुवेंच काडला ते मोठी मारी नाका होय हांवें काडला तें कितें करतले हांव म्हाका जाय तें करतलो म्हजी माय पाय ती रांदचें काकोण तें हांव तें विकूं कितें करूं तें हांवें विकलें आनी ताची हांवें बाटली घेतली आनी मडको आनी काड्डांनी बी खेळना तुमी चड केल्यार हांव तुमकांय जिवेशी मारतलो एका पात्राचेर उदीक पासून पडलें जाल्यार फातर धवो जाता पूण तुज्या गिन्यानाक तें आजून पासून उजवाड येवंक ना हांवें तुमकां सांगलां हांव सोरो सोडचो ना जालें फायनल हट आयज कितलीं वर्सां जालीं आमचो भाव त्या सोऱ्याच्या दुयेंसान सांपडलेलो आसा ताच्यान सोरो सोडूंक जायना तशें न्हय तें खरेंच म्हणल्यार ताच्यान तो सोरो सोडूंक जावचो ना कित्याक बेबदिकाय म्हणलेली एक मेलेली कूड आमच्यान फकत देवा लागीं मागत रावंक जाता ताका बरो कर म्हूण सान मोनिका आपल्या पुता पासून कितली मागवत रावली शेकी तिचो पूत बेबदिकाये आनी गोटे विसांगान सांपडलेलो एक सांज जावंक पावता आयज अशेंच कितले घराबे सोऱ्याच्या आनी बेबदिकायेच्या हातून सांपडलेले आसात तांचे किकोत करले परस आमी तांचे पासत मागूंक जाय होय दोनया लाजाराक पासून तुवें 4 दिसांनी मेलनांतलो जिवोन केलो तेच पोरी म्हज्या भावाक सोरो सोडून दिवंक आनी एक नवें जिवीत फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता Jesus, yo,
जीवित कर बातकी आमकां तूं बोगोस रगतान तुज्या आमकां नितळको वाडतान जिवो आमकां शांती भर जेसू यो जेसू यो जेसू यो काळजान आमच्या रावण यो जेसू यो जेसू यो जेसू यो काळजान आमच्या रावण जेसू यो जीवित कर बातकी आमकां तूं बोगोस रगतान तुज्या आमकां नितळको वाडतान जिवो आमकां शांतीन भर यो जेसू यो जेसू यो काळजान आमच्या रावण लाजारस बाय सर जेसू यो जेसू यो Thank you, everybody.